नमस्कार गंगारामनो, आज म्हाका मातशें सांगपाक जाय आसलें म्हटल्यार तुमी पयला आसतले आतां सगळ्यांनी गोवर्मेंटान आमच्या आतां सोऱ्याचेर टॅक्स वाडयला. आतां सोऱ्याचेर टॅक्स वाडोवप म्हटल्यार आमचे अर्दे ट्युरिस्ट गेले पळोवपाक वचत म्हटल्यार अर्दे ट्युरिस्ट गेले म्हटल्यार हांव कित्याक गेले म्हणटा तुमकां, कित्याक आमचे आतां ट्युरिस्ट येता ते आमची देवळां, आमचे बिचीस, आमची ग्रीनरी, खंय आनी कितें वॉटरफॉल बी आसा थंय आमचे येता ट्युरिस्ट अर्दे. आनी अर्दे येता ते कित्याक बेश्टे एन्जॉयमेंटाक येता. आतां तेतूरूच आतां तुमी वाडयले समज आल्कोहोलाचो रेट, तुमी ह्या सायडीन रेट वाडयलो त्या सायडीन ऑटोमॅटीक बार एन रेस्टोरंटाचो रेट वाडटलो, मागीर चड एक्सपेन्सीव जातले. जे कोणाक जायना जी ट्रीप कोणाक जायना पयशे मोडपा तेंच्यांनी कितें करपाचें, लोकांक खबर आसा गोंयान बाबा सोरो आसा सवाय, लोक येता एन्जॉयमेंटा खातीर गोंयान, ते मेन म्हणटा ते ट्युरिस्ट कमी जातले. ते जाले आनी व्हडलो फटको म्हणटा तो आमचो बार एन रेस्टोरंट आसा तेंकां पडटलो. तेंकां कसो पडटलो म्हटल्यार तेंच्यांनी रेट वाडयलो जाल्यार तेंची गिरायकां कमी जाली. तेजेर एक गिरायकां कमी जाली म्हटल्यार तेंची बाबा फॅमिलीचे कशें जातले, तेंच्यांनी इन्स्टॉलमेंट आसता कोणाचो, कोणाचें आनी कितें आसता ते तेंच्यांनी कशें फारीक करपाचें. तुमकां खबर आसतली बारचें बाराचें लायसन्स सोंपें म्हणून बरें सारकें मेळना, कितलो पयसो खर्च करपाक पडटालो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमच्या गोंयकारांक. आनी चडशीं बारां आसतली ती आमच्या गोंयकारांचीच आसा, ही धाकटी धाकटी बारां व्हडल्या व्हडल्यांची खबर करता, धाकटी धाकटी गादयो गादयो आमच्या आसता बारीक बारीक बारां तेंची म्हणटा, तेंकां कितलो फटको पडटलो. कोण वयतलो बार एन रेस्टोरंटान, सगळे वयतले होलसेलान घेतले पितले. गोवर्मेंटान तेंचें मातशें चिंतलां आमच्या बार एन रेस्टोरंटवाल्यांचें, तुमी रेट वाडया, सगळ्यांक परवडटा तसो रेट वाडया, परवडना तसो सगळ्यांक रेट बाबा तुमी हें करनाका. हांव तितलेंच मागतां कित्याक आमचे गोंयकार भाऊ आसा सगळे, खूब जाणांची बार एन रेस्टोरंट आसा, तेंचे चिंता तुमी. आतां म्हणटा आतां एप्रिलसून कितें वाडपा म्हणून, मातशें हेजेर तुमी मातशें लक्ष दवरपाचें, हें मातशें चिंतोन घेयात तुमी. ट्युरिस्ट एक सायडीन कमी जातले ते जातलेत, म्हणजे गोंयकारांकूय खुबूच मार पडपा तितून बिजनसान, तेज्या खातीर मारता. आनी मेन म्हटल्यार हे क्रायमूय एक सायडीन वाडपाक शक्यता आसा, हांव म्हणना तुका शक्यता आसा, कित्याक तुमी पयला आसतले ह्या दिसांनी क्रायम कशें जाता ते, हे घाटी हे मायग्रंट्स आसा ते हांगा येवन कसली मागीर हें करता ते, हे म्हणटा ते रस्त्यार रस्त्यार भोंवतात ते म्हणटा ते, हे बी कचरो पत्रो काडपा तेंकां तुमी पयला आसतले पिवून अशें ताचे धिनाणो घालता कितें करता. तेंचेच कडेन समज आतां हेच सरोच म्हारग जालो जाल्यार ते पयशे हाडटले खंयसरल्यान, आनी क्रायम वाडले चोरयो जावपाक हें जावपाक ही शुभर शक्यता चड आसतली. तेज्या खातीर मागता हांव जाता तितलें मातशें बऱ्या भाशेन तुमी चिंता सगळें आनी करा कितें करपा तें, दुसऱ्यांक त्रास जावपा नाका, आमच्या गोंयकारांक त्रास जावपा नाका, इतलेंच मागता तुमचे कडेन. कितें चूक रॉंग उलयला जाल्यार माफी मागता. ओके, जय गोवा.